Good afternoon, all the members of All God Drivers Union. एक गुड न्यूज दिवपा खातीर तुमकां मेसेज घालता हांव. आमी जे हेल्थ इन्शुरन्स केल्ले आमच्या सगळ्या ड्रायव्हरांची जे एक्सिडेंट पॉलिसी आशिल्ली ती पॉलिसीची फर्स्ट केस आमच्या मुखार आयिल्ली. येलालिंग हो आमचो एक ड्रायव्हर, ताजो एक्सिडेंट जाल्लो आनी ताजो पांयांक मार लागिल्लें. ते पांय बरो मेजर फ्रॅक्चर जाल्लो. सो ताजे आमी बिल्स हॉस्पिटलाची प्रायवेट हॉस्पिटलांत गेल्लो आनी ताजी सगळीं बिलां आमी इन्शुरन्स कंपनीक दिल्ली. सो ते इन्शुरन्स कंपनी व्हेरीफाय करून आनी ताजो जो अमावंट आसा पार्ट पेमेंट हो तेंच्यांनी 2 दीस पयलीं रिलीज केलो आनी आयज तो आमी ताका व्हरून ताजे घरा कडेन तो अमावंट ताका पावयलो. सो सांगपाचें म्हळ्यार एक 100 रुपया म्हयन्याक आमी घेवन आमच्या ड्रायव्हर्सा कडल्यान जी पॉलिसी आमी एक स्टेट ऑफ आर्ट पॉलिसी म्हणजे तुमी सांगू शकता, असली पॉलिसी जी आमी ड्रायव्हर्सांक दिला तातूंत चडशे जायते ड्रायव्हराचो फायदो जावंक शकता. आयज येलालिंगाचो फायदो जाल्लो आसा, ताका पयशांची सारकी गरज आसा, तो घरा बशिल्लो आसा, तो धंदो बंद आसा, पूण तो म्हयन्याक 100 रुपया दिवन ते मेंबरशीप फी दिवन ताणें जे आपले मेंबरशीप कायम दवरिल्ले ताचेर ताका ही पॉलिसी मेळूं शकली. म्हळ्यार व्हडली काय अमावंट न्ही. 100 रुपीज आमी एक वडा गेल्यार चाय पिवन उडयता, नाल्यार कोण सिगरेटी पिवन उडयता, नाल्यार कोण गुटखा खावपी गुटखा खावन उडयता. पूण हे 100 रुपयाचो व्हॅल्यू जो आसा आमकां त्या वेळार कळटा. त्या टायमार आमचो एक वायट प्रसंग आमचेर येता आनी हो वायट प्रसंग कोणाचो येवचो न्ही अशें आमी मागतात. पूण आमी ड्रायव्हर, आमी रस्त्यार गाडी चलयतात, असलो वायट प्रसंग आमचेर केन्नाय येवंक शकता. पूण तेजे फाटल्यान ही युनियनान दिल्ली एक 100 रुपया घेवन एक दिल्ली एक फाटल्यान एक सेक्युरिटी आसा. व्हडलो अमावंट ना, पूण खंय ना खंय तरी एक 2 लाखाचो अमावंट एक्सिडेंटल डेथा खातीर आसा आनी हॉस्पिटलायज बिलिंगा खातीर 1 लाखाचो अमावंट आसा. आनी तातूंत आयज ताका एक पार्ट पेमेंट रिलीज जाल्लो, तो ताका आमी दिल्लो आसा. आनीक 15 दिसांनी दुसरो पार्ट पेमेंट रिलीज जातलो, तोय ताका आमी हँड ओवर करतले. सो सगळ्या लागीं मागता की हे जे आमची इन्शुरन्स पॉलिसी आमी ड्रायव्हराक दिता हे सगळ्यांक पावयात, सगळ्या हेजी जानकारी दियात, हेची इन्फॉर्मेशन दुसऱ्या ड्रायव्हरांक दियात आनी चडांत चड ड्रायव्हरांक आपल्या युनियनान जॉयन करपा खातीर तुमी मातसो मेहनत करात, मातसो प्रयत्न करात. आनी